आज आमी धारबांदोडा हांगासर आयिल्लीं आसात आनी वंदीक ताजेंच नांव आसा वासुदेव राजेंद्र नाईक, ताचे बरोबर ताची घरकान्न प्रियंका हांकां मेळपाक. हीं दोगांय तरणाटीं. हांकां प्रियंकाक नाबार्डचे एक सन्मान फावो जाल्लो, तेच बरोबर वंदिताक कृषी रत्न हो सन्मान गोंय सरकाराचो फावो जाल्लो आसा. हीं दोगांय तरणाटीं कितें करतात आनी हांगासर टी व्ही ना किंवा सोशल मिडिया तांचो चड वावर ना आनी ह्या एजीचे भुरगीं सादारण भायर फिरप, हॉटेलांनी वचप असले उद्योग करतात ते सोडून ती शेतान कित्याक वावुरतात, कशी वावुरतात आनी ताजे फाटल्यान तांकां कितें उमेद जाता तें आमी पळोवया. आमच्या गोंयच्या तरणाट्या खातीर आमी तांकां मेळोवया. वंदीत नायक आणि प्रियंका नायक. नमस्कार. तुमकां दोगांकूय खूब खूब गोवा दूरदर्शनच्या वतीन हांव येवकार दितां आनी दोगांयचें कौतूक त्याच बरोबर तुमकां खूब खूब परबीं. वंदीत, तुका कृषी रत्न पुरस्कार मेळ्ळो आनी बाय प्रियंका, तुका गेल्या म्हयन्यान 2 म्हयन्या पूर्वी नाबार्डचो पुरस्कार मेळिल्लो. सो कशें दिसता तुमकां? पयलीं तूं सांग. मेन म्हणल्यार म्हाका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. म्हाका हो पुरस्कार दिलो ZDO धारबांदोडा हांकांय थँक्यू म्हणटा की म्हाका तेंच्यांनी रिकॉग्नायज केलो हो पुरस्कार दिवन. नेक्स्ट आमी हे फिल्डान येयले, म्हाका हो पुरस्कार दिलो म्हणून खूब मोटिवेशन अशें जाता, इन्स्पिरेशन अशें मेळ्ळें की फुडें हांव आनी कितें तरी करचें. आतां हो पुरस्कार घेवन हांगाच रावचो न्ही, जाल्यार हो पुरस्कार घेवन हेच्या फुडलो पुरस्कार कितें आसा तेका अचीव करपाक लागून एक फुडलो म्हाजो टार्गेट दवरचो आनी हे फिल्डान हांवें खंय तरी उच्च सरचो अशें एक म्हाका खूब आवडशी जाल्या हो पुरस्कार. बरोबर. आणि म्हाका एक सांगात, तुमी दोगांय आतां BSc एग्रीकल्चर आसात आणि ह्या फिल्डान येवन हें काम करप हें तुमी पयलीं डिसायड केल्लें काय मागीर केल्लें? हे फिल्डान येवन काम करप हे स्टार्टिंगच हांवें डिसायड केल्लें हितून. बट ताचें अशें आशिल्लें की आपूण स्वता जावन कितें करतले. सो दोगांचे आमचे विचारूच अशें आशिल्ले की आमचें फॉर्म करपाचें. तर सगळे जाण ग्रॅज्युएट जाता आनी गव्हर्मेंट जॉब सोदता. सो फक्त गव्हर्मेंट जॉब न सोदता आमी खंय तरी लोकांक लागून एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करया, हे आमचे दोगांचे विचार आशिल्ले. पयलींच ध्येय आयलो. सो लग्ना पयलीं सुद्दां ताणें आपलो स्वताचो फर्म केलो, प्रियंका गार्डनिंग सर्विसीस म्हणून. तेच्या थ्रू ते लोकांक कन्सल्टेशन्स दिताले, ऑर्चर्ड्स प्लॅनिंग करून दिताले लोकांक. सो टर्न की प्रोजेक्ट्स घेताले आनी हांगा हांव आसले कारणान हांव सगळें बाटाचें पळयतालो. अशें पळोवपाक दिसता की मेड फॉर इच अदर. देवानी जोडी धाडल्या काय कितें गोंयकारां खातीर अशेंय दिसता. गोंयकारांचो तुमकां खूब शुभेच्छा आसतलोच. पण प्रियंका बाय, म्हाका एक सांग, तुजो खूब बरो कॉन्सेप्ट आसा. तूं म्हणजे हांगासर येवन नुस्तें तुमचें मार्केटींग, पयसो हो उद्देश ना. हातूंतल्यान तुमी नेक्स्ट जनरेशन, आमी गोंयकारांक म्हणटात की भाजी पावना, गोंयकारांक फ्रुट्स पावना खूब, पूण शेती करप हेंवूय सोदिना. ताका तुमी दोगांय अपवाद आसात. ह्या हातूंतल्यान भुरग्यांक शिक्षणा खातीर ह्या हातून तूं कितें करता? पयलीं म्हटल्यार आमकां भुरग्यांक आमी जर तरणाट्या भुरग्यांकूच ते एग्रीकल्चर कितें, हेजो इम्पॉर्टन्स कितें, माती म्हणल्यार कितें हें जर पटोवन दिलें जाल्यार आमचें फुडलें जनरेशन एग्रीकल्चर म्हणटा तें कंटिन्यू करतलें. आतांच भुरग्यांक मातयेन हात घालपाक खूब ऑकवर्ड जाता. तांकां मातयेन हात घालपाक वीटशी येता. पूण ही मातयेंतल्यान आमकां कितें मेळटा हें भुरग्यांक अजून पटोवन येयल्लें ना, म्हणून आमी तें हांगासर शिकोवपाक सोदता. आमी सगळे म्हणटा कश्ट करपाची तयारी आसा, पूण ह्या फिल्डान इन्कम ना, जाल्यार हाजे बद्दल तूं कितें सांगूंक शकता? हांव सांगूंक सोदतां, आमी फक्त कश्टूच करचो न्हू, तितून आमच्यांनी मॉडर्नायझेशन हें आतां अपनावपाक जाय. आतां डिकेड जे पयलींची डिकेड आशिल्ली थंय हार्डवर्क्स खूब करताले, तेन्ना टॅक्नोलॉजी बरी नाशिल्ली. आतां टॅक्नोलॉजी वाडल्या, खूब अश्यो गोश्टी आयल्या जे कारण आमी आमचें मॉडर्नायझेशन हाडूंक शकता ह्या फार्मिंगान. तशेंच आमी आतां वेस्टेज जी जाता ती कशी युटिलायज करपाक जाय तेवूय आमच्यांनी थोड्यो गोश्टी शिकपाक जाय. आमी आतां डेली आमची वेस्टेज आसा ते शेण मूत हें आसा तितूंतल्यान आमी पंचगव्य करतात, तशें आमी वर्मी कंपोस्ट करता हातून. तो आमी आनी बायो एनरीच करता फुडें, कित्याक दुसरे ताका जिवाणू लागचे न्हू, बॅक्टेरिया जावं फंगस हे लागचे न्हू म्हणून ताका बेनिफिशियल मायक्रो ऑर्गॅनिजम्स आमी घालतात. तशें एक मॉडर्नायझेशन हाडपाक जाय. फूल फार्माक आमच्यांनी स्प्रिंकलर सिस्टम्स बसयल्या. सो मॅन्युअल न करता स्प्रिंकलर सिस्टम, तातूंत आमचे लेबर कॉस्ट बीन देंवता.
प्लस मेन म्हणल्यार आतां मार्केटींग. सो हे मार्केटींग आमी सोशल मिडिया यूज करतात, फेसबूक यूज करता, इंस्टाग्राम, हाचे सगळे यूथ जे आसता, आमचे भुरगे आसा, तरणाटे आसता, तशें फेसबुकार जाणटे सुद्दां लोक आसा, ते सगळे आतां फेसबूक सोशल मिडिया यूज करतात, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया यूज ताजो तुमकां करतात. फायदो भरपूर जाता. ताचो आमकां इतलो फायदो जाता की मार्केटिंगाक आमचे कडेन कांयच उरना, आमचे प्री ऑर्डर्स येवपाक म्हणजे शेतकरी भाव आमचे रडटा की आमकां उत्पन्न केले जाल्यार आमकां ताजे गिरायक येना. हे तुमचे कडेन पळोवन म्हाका दिसना खरें आसा, कारण तुमी एज्युकेशन आनी टॅक्नॉलॉजी हाजो उपयोग करता. दोन्ही हाचो उपयोग केल्यार हेजो खूब बरो फायदो जावं शकता. तुमचे कडेन डेअरी आसा, डेअरी खातीर तुमी हे ग्रास तयार केला किंवा म्हणजे ताजी कशी प्रोसिजर आसता आनी सांग म्हणजे पयलीं म्हणजे तुमचे कडेन कितली गोरवां आसता? आमचे कडेन सगळी मेळून आतां 300 नग सुमार आसा, 300 गोरवां आसा आमची. तितून म्हस आसा, मुर्रा आसा, मागीर गीर गाय आसा, सैवाल आसा, रेड सिंधी आसा, तशीच आमची HF आनी जर्सी आसा आमचे कडेन. सो तांकां लागून फॉडर जे आमकां लागता ते आमकां भायल्यान हाडचे पडटाले. ताचेर कॉस्ट चड येता म्हणून आमच्यांनी फॉडर ग्रोईंग हांगाच चालू केल्या. फॉडर ग्रोईंग आमी CO4 आनी CO5 ही दोन, कोयंबतूर 4 आनी 5 ही दोन हांगा फॉडर ग्रोईंग करतात आमी. सो हातून एकदां फॉडर लायले की 3 वर्सां आमकां परत लावपाची गरज पडना. तर 3 ते 4 वर्सांनी आमी रिपीट परत लायता. सो एक कापले जेन्ना हे सायकलीन लायला आमी, एक सायकल आसा, हांगचे जेन्ना फॉडर कापले, हांगचे कापले म्हणटकीर ते फुडले कापतात. तशेंच करून आतां तुमी पळोवंक शकता हांगा कितली एरिया आसा सादारण? ही कमीत कमी 7000 स्क्वेअर मिटर एरिया आसा. फक्त फॉडराक खातीर? फक्त फॉडराक खातीर आमच्या डेरीकूच वापरता. सो ही सायकलीन हे करतात. हांगचे कापले म्हणल्यार फुडले अशे कापीच वता फुडें. जेन्ना एंडाक पावता, एंडाक जेन्ना कापून जाता तेन्ना मागीर परत हांगा येता, हे वाडटा परत. सो हे शूट्सांनी वयर येता. आणि रिपिटेशन म्हणजे परत चेंज जावपाक जाय जाल्यार 3 ते 4 वर्सांनी करपाचें. हय, 3 ते 4 वर्सांनी करपाचें. तुमची गोरवां म्हणजे प्युअर ऑर्गेनीक अशें आमी म्हणूंक शकता, जितून प्लास्टीक फ्री आसा हांगा. तुमच्या ह्या सगळ्या वाठारांत पळयत जाल्यार प्लास्टीक ना खंयच. तर भायलें कितें खावपाचोय प्रश्नूच ना. हांगासर नॅचरल ग्रास आसा. सो तांची मिल्क प्रोडक्शन किंवा ताजे बद्दल कितें सांगूंक शकता? आमकां जे दूद मेळटा तें आमी 80 लिटर सुमार मेळटा आमकां. सो आनी दूद इतलें बरें आसता कित्याक आमी भायल्यान कांयच दुसरें घालिना. फॉडर आमचे आसता, मागीर तांकां आमी नॅचरल ग्रेजिंगाक लागून सोडटा. तातूंत ते कंटेंट्स आसता तेवूय बरे मेळटा आमकां. ही गीर गाय 75% गीर ही, आनी हेजें नांवूच आमच्यांनी इंडियन दवरला. खूब जाण म्हणटा गीर गाय मारतात म्हणून, पूण आमकां जाल्यार हो एक्सपिरियन्स अजून येवना. इतली बरी सामकी, फुड्यान गेल्यार सुद्दां कांयच करिना, नाजाल्यार खुबश्यो गायो मारतात फुड्यान गेल्यार. हे वास वंदीत आतां डिमांड पळय खरवस बीन मेळना. हय. सो तुमचे कडेन खरवस आतां इतली गोरवां आसा म्हणटकीर मेळटा. तुमी कितें करता? आमी खरवस विकना. आमी सगळे जाग्यार पयशे हे पळयना. थोड्या जाग्यार माणुसकी आसता, मनीसपण हें आसता. ताका लागून आमी खरवस जो मेळटा तेंचो तो भुरग्याक लागून आसता. सो तो मेळटा तो खरवस तो आमी आमच्या सयऱ्यांक दिता, जावं शेजाऱ्यांक दिता. तांकांय कितें तरी खावपा, तेंच्या भुरग्यांक बरें जावं. फक्त दूध घेतले किंवा तांकां हे केलें, हाजे शिवाय तुवें पंचगव्य सुरू केला? हय, हाजे शिवाय कितें जातालें जेन्ना गायेचें शेण आनी मूत आसा तें वाया वतालें. सो तातूंत कितें तरी एड अप बेनिफीट हें जावपाक जाय, वॅल्यू एडिशन आमकां जावपाक जाय. तातूंतूय कितें तरी थोडोसो प्रॉफीट मेळपाक जाय. सो ताका लागून आमच्यांनी पंचगव्य चालू केलो. आनी पंचगव्य हे गोंयांत तरी कोणूच करनाशिल्लें. हाचे फाटल्यान रिसर्च पेपर्स खूब आशिल्ले. इवन हांवें आनी म्हाज्या मिसिसीन आमच्यान दोगांयनी मेळून रिसर्च पेपर्स हेजेर हे केल्ले, रिलीज केल्ले. सो तितून फायदो खूब आसा, पूण कोण करनाशिल्ले. सो आमी म्हणलें आमी कित्याक करचें न्ही म्हणून आमी चालू केलें. प्रियंका म्हाका सांग, पंचगव्यान कितें कितें घालतात आनी ताजो कसो फायदो आसता? पंचगव्यान आमी मेन म्हणल्यार गाये पासून जे डायरेक्ट आमकां तेजे आयटम मेळटा, प्रोडक्ट्स मेळटा. म्हणजे गायचें मूग, गायचें दूध, मागीर गायचें शेण, हे 3 आमच्या गायचे मेन डायरेक्ट आमकां मेळटा. मागीर तेजे आमी डेरिवेटिव्स म्हणजे गायचें कड, धोय, मागीर गायी पासून आमकां जे घी मेळटा, तूप मेळटा. सो तें आमी फर्मेंटेशनाक दवरता. 5 नग हे 5 नग जाले. तेच्या अतिरिक्त आमी फर्मेंटेशन म्हणजे एक्झॅक्टली प्रोसिजर कसो करता? हय. एक थोड्या प्रमाणान कोणी आमचो फार्मर आसा तो जर आपल्या घरा करूंक शकता जाल्यार एक थोडक्यान प्रोसिजर. ओके, आतां हे 5 प्रोडक्ट जाले. हेच्या बरोबर आमी ताका केळी वापरता, मागीर आडसरां वापरता,
आणि त्याच्याच बरोबर आम्ही तोडी वापरता म्हणजे सूर. आता हे सगळे प्रोडक्ट आमी ते पयलीं म्हणल्यार शेण आनी आमचें जें तूप आसा तें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. म्हणजे तेजी एक सर्टन क्वॉन्टिटी आसा किंवा एक प्रोसिजर रेडी केल्लो आसा के नटराजन. सो तोच प्रोसिजर फॉलो करीत जाल्यार आमकां तो रिजल्ट त्या भशेन मेळटलो. सो आमी कितें करता, एक 10 किलो शेण घेतलें, आमी क्वॉन्टिटी डबल करता. सो 40 किलो इज ऑफ 40 लिटर्स इज ऑफ स्टँडर्ड प्रोसिजर. सो ताका लागून 5 किलो शेण घेता, तितून अर्दो लिटर आमी तूप सारकें मिक्स करून घेवप. सो ते एक दीस फॉर्मेंटेशनाक दवरलें की तिसऱ्या दिसा आमी कितें करता, भितर गोड मिक्स करता. सो गोड मिक्स केल्या उपरांत ते परत सकाळी सांज 2 फावटी सारकें स्टर करून घेवपाक जाय एक प्लास्टीक कंटेनरान. आणि मागीर तिसऱ्या दिसा आमी बाकीचे जे आमचे प्रोडक्ट्स आसा म्हणजे ते उरलेले जे दूद आसा, काव युरीन आसा, मागीर केळी आसा, आनी मागीर हे सगळे घातल्या उपरांत आनी 3 दिसाचो गॅप सोडून आमी मागीर भितर तोडी घालता, सूर घालता. सो हें सगळें जेन्ना आमी मिक्स करता तें दिसाक 2 फावटी सारकें स्टीर करपाक जाय. म्हणजे एरेशन जावपा खातीर ढवळपाक जाय. वारो भितर सारको वचोन तें सारकें फॉर्मेंट बंद करून हय सारकें बंद करून एअर टायट उरपाक जाय. सो भितर फ्लायज ऑर कितें मूस वचपाक जाय, तांतयां घालपाक जायना. तें सारकें हायजीन दवरचें पडटा. सो ह्यो जो प्रोसेस आसा तो सारको 18 दिसान कंप्लीट जाता. म्हणजे 18 दीस आमी सकाळ सांज ताका सारकें स्टीर करून फॉर्मेंटेशनाक दवरपाचें आनी 19 दिसांनी आमी तें वापरूं शकता. पण हे तुम्ही सेलिंगाक दितात ते सगळे तुमकां वापरतात, तू सांग म्हणजे? आमी पंचगव्य आसा ते आमकां वापरता, पण आमी सेलिंगाकूय दिता. ओके. हे आमच्या सद्या वास्को लिझा पिनेरो म्हणून आमचेच कलीग ताका ते आमचे सेल करता प्रोडक्ट. वास्को ताणें आपले एक आउटलेट चालू केला आनी आमी ताका दिता वास्को. तशेंच आमच्या दुसरे आनी एक कलीग आसा मडगांव नावेली, ताचे कडेन आमचे प्रोडक्ट्स आसा सेल करता. सो सद्या आमचे मडगांव आनी वास्को ह्या दोन आउटलेट खूब सेल जाता आणि बरे पद्धतीने आनी हा जो तुम्ही प्रसार कसो करतात म्हणजे लोकांपर्यंत पावपा खातीर आम्ही आमचे तरणाट्यांक जे तुम्ही आता ह्या फिल्डान आसा लोकांपर्यंत पावचो म्हणूनय गोवा दूरदर्शन तर्फे प्रयत्न करतात. आमचोय तोच प्रयत्न आसा. पण तुम्ही स्वता कितें करता सोशल मिडियांतल्यान? आमी कितें केलें, हो आमच्यांनी एग्री बिझनस घेतलो, आमी एग्री एंटरप्रिनर. सो हाचें मेन म्हणल्यार मार्केटींग जावपाक जाय. सो मार्केटींग जावचें कारण ताका लागून आमच्यांनी ब्रँड तयार केलो. आमचो सगळ्याच्यान इम्पॉर्टंट आयच्या हेतून टायमाक तो ब्रँड तयार करप. सो आमच्यांनी आमचो रसराज गोवा फार्म्स हो ब्रँड तयार केलो. ताच्या अंडरूच आमी सगळे आमचे पंचगव्य, वर्मी कंपोस्ट तशें आमचे दुसरे प्रोडक्ट्स आसा ते सगळे आमी त्या ब्रँडाच्या अंडर विकतात. सो हाजो जेन्ना लोकांक आमी केन्नाय सांगता तो ब्रँड रसराज गोवा फार्म्स ते खंय आसा तेजे लोकांक जेन्ना कळटा रियलिटी बाबा थंय आसा तेन्ना तांकां विश्वास बसता. ताका लागून आमचो चड सेल जाता. अश्यो टोटल आमचे कडेन 8 पेटी आसा. तितून 7 पेटी सातोड्याचे मूस आनी 1 पेटी बारीक मुसांची आसा. कितले प्रोडक्शन्स येता आमचे सादारण वर्साक मोर दॅन 45 kgs प्रोडक्शन जाता. तुमकां सादारण आमी म्हणपाक जाता न्ही इंटग्रेटेड फार्मर्स, कारण सगळेच तुम्ही हांगासर तयार करतात. आणि म्हाका तरी खूब कौतूक दिसता 23 वर्षाचे एजीचेर तुम्ही हे सगळें आतां सुरू केला. पण हाजें सेलिंग मार्केटींग, कारण प्रत्येक गोष्टीचें मार्केटींग आसा. तुमचो रसराज फार्म आसा, सो हाजे तर्फे तुम्ही कितें फार्मासीन बीन दवरतात काय अशेंच कपता? आमचे 45 kgs हे तयार जाता पळय, तशें जेन्ना लोकांक कळपाक लागलें की आमी तयार करतात म्हणून तेन्नाच्यान आयज सुद्दां केन्नाच आमचो स्टॉक उरिल्लो ना. नॅचरल हनी आनी लोक येवन हांगा पळोवन गेल्यात. सो तांकां तो विश्वास आसा हे कितें आमी दिता तो जेन्युइन प्रोडक्ट दिता म्हणून तांकां विश्वास बसल्या कारणान सगळे आमकां प्री ऑर्डर्स दिवपाक लागले. बुकींग आसता, पयलीं ऑलरेडी बुकींग आसता, 5-5 जाणांची नांवां ऑलरेडी आसता. शेतकार रडटा मार्केटींग जायना म्हणून, हो प्रश्न तुमकां येना. केन्नाच क्वालिटी दीच आणि प्युरिटी म्हणजे क्वालिटी कडेन केन्नाच कॉम्प्रोमाइज करना. एक जनरल आम्ही नोकरी केली जाल्यार ती नोकरी बाबा 5 ते 6 सकाळी 9 ते 5 केली, ताजेर आणि तू दीस रात हांगा रावता, हातून कितलो फरक? अशें सगळे जाण कितें पयलींच जेन्ना कोणी स्टार्ट करता तेन्ना तांकां मे बी 1-2 म्हयन्याक लागून कितें कमी इनकम येता जाय. पूण तांकां कितें आसता आमकां सॅलरी 25,000ची मेळटा, बेजीक सॅलरी तीच घेता. पूण ती आयुश्यभर तितली म्हणजे जो पर्यंत रिटायर जाता तो पर्यंत किंचित केन्ना तरी प्रमोशन जाता आनी वाडटा, पूण तितलीच सॅलरी मेळटा. पूण जेन्ना आमी एग्री बिझनस जावं बिझनस स्वताचो करपाक वता तेन्ना आयज समज 10,000 येयले, फाल्यां सकाळी केन्ना 1 लाख जातलो आनी 2 लाख जातले, केन्ना डबल जातले
हे तुम्ही केन्नाच सांगू शकना. तशें आमच्यांनी तितून टॅक्नोलॉजी घातली, मार्केटींग बरें केलें, सगळें बरें हाडलें म्हणटकीर हे इन्कम वाडत वता. आनी सकाळचे 8 ते सांजचे 6 हे ऑफिस टायम, आनी थंय गेलो फॅमिलीक टायम दिवपाक मेळना, स्वताचे आपले कितें आवडटा क्रिएटिविटी आसा आपलो फुडें आपलें चिंतप येना, तितलेच पुरती उरता, तेच तितून घुस्पटून उरता. पूण जेन्ना आमी करता तेन्ना आमचे विचार वाडटा. करेक्ट. आणि हे करत असताना एक मानसिक समाधान, सॅटिस्फॅक्शन हे मेन, आणि ते आमकां आणि खूब हांवें अशें आयकलां तुजे बाबा राजेंद्र नायक हांची खूब शेतीची आवड आशिल्ली हय. आणि तांणी हो जागो घेतिल्लो. मेन म्हणल्यार म्हाज्या आजी पणजे सगळे आसा ते आमचे पयलीं शेत आशिल्लें, सो शेतान आमी वताले. आई बाबा तिवूय वताली शेतान, मम्मी कुंकळेची, सो तेंचे कुळागर बीन आशिल्ले, तिकाय खूब उमेद आसा. तशें सो बाबाक आवड असल्या कारणान ते हांगा पावले आनी तेंच्यांनी हो जागो घेतलो. तांकां हॉबी आशिल्ली, सो ते PWD कॉन्ट्रॅक्टर ते तेणी सायडीनच दवरली, सगळीं कामां बंद केली आनी ते हांगाच येवन रावले, सगळे डेव्हलप केले. तशें तेंचे हार्डवर्क्स पयले, इतले हार्डवर्क्स घेता, इतले जायनासतना तेन्नाच्यान तुका आवड उत्पन्न चड म्हाका आवड उत्पन्न जाली, कित्याक कश्ट घेता ते खंय तरी वयर व्हरया, फुडें पावोया. आनी आतां म्हाका कृषी रत्न मेळ्ळें, हितून तर खूब तेजी एक ड्रीम आशिल्ली, हांव खंय तरी आमचे फार्माक हे गांवाक हांगच्या धारबांदोडा तालुक्याक हांवें खंय तरी वयर व्हरचें. एकटो स्वता वयचो न्हू, पूण सगळ्यांक घेवन वयर सरचें. प्रियंका, हे झाड आमी कसलें म्हणपाचें? एका आमी कोंकणीन काटे पणस म्हणटा, पात पणस जो म्हणटा पळय, आनी इंग्लिशान कॅन्सर फ्रूट म्हणटा. हेचो बेसिकली जे कॅन्सर पेशंट आसा, सो ते आमकां कॅन्सर बेसिकली केन्ना जाता तेन्ना ते आमच्या बॉडीतले सेल्स आसा ते फास्ट एंटीजन सेल्स मल्टिप्लाय जाता. सो ते कॅन्सरस सेल्साक डिटोरिएट करपा खातीर ह्या फ्रुटान जे उपयोग मेडिसिनल यूज खूब बरो जाता. तुम्ही म्हणजे हांवें अशें आयकलें की तूं काही स्टुडंट्सांक हांगा हाडली, किंवा तुमचो तसो प्लॅनिंग एज्युकेशन मस्ट इन दीस एग्रीकल्चर फिल्डान तुम्ही भुरग्यांक नॉलेज दिवंक पळयता, तेन्ना तुम्ही भुरग्यांक हाडल्या नंतर हाचे झाड लायले किंवा ताची माहिती ही सगळी दिता. हय, सगळी. आणि एस्पेशली तूं पळयता. हय. सो आमी हे बेसिकली कॅन्सर लोकां खातीर प्रिफर करता, आनी थोडे लोक हेची भाजी खूब आवडीन खातात. हेचे आमी पिकोवन सुद्दां फ्रूट खावपाक शकता, म्हणजे नॉर्मल आतेर भितर खाता तशेंच खावपाचें. हय, पण ताजें हें कितलें आसता प्रोडक्शन, सादारण टायमींग केन्ना आनी कशें जाता? प्रोडक्शन हेचे ऑल थ्रू आउट द इयर आसता. सो बेसिकली हे 2 फावटी फ्लावर जाता. ओके. म्हणजे जेन्ना आमच्या पावसा पयलीं जाता आनी आतां विंटर सिजनान एक फावटी, म्हणजे ट्वायस अ इयर. पण ताजो मार्केटान व्हॅल्यूज खूप आसा. व्हॅल्यू खूब आसा. कारण आमचे पोल्युशन आणि हे पळयत जाल्यार कॅन्सराची खूप वाड आसा, आणि हे नॅचरल न्ही, जातूंतल्यान जर ताजो आमकां उपयोग जाता आनी बऱ्या पद्दतीन विटामीन सी मेळटा लोकांक, आनी आमचे एंटीबॉडीज बरे इम्प्रूव जाता. सो हेचो जो रेट जो मार्केटान चालू आसा तो 500, धाकटे जे प्रोडक्ट आसा ते 500 स्टार्ट जाता, व्हडले आसा जाल्यार 1000 पेक्षा जास्त रेटीनूय खपता. हय, पण हे लायता आसतना हाका ठरावीक कितें तरी जमीन जाय, किंवा हे आमचे गोंयचे फ्रूट अशे आसा? नाही, आमचे गोंयचे फ्रूट न्हू, बट हांगा गोंयच्या क्लायमेटान हे बऱ्या तरेन जावंक शकता. सो आमचे शेतकार भाव हाजेर सुद्दां फार्मिंग करूंक शकता. हय, फार्मिंग चड व्हडले एरिया आसा जाल्यार तुमी हेचेर इंटरक्रॉपिंग सुद्दां करपाक शकता. हाका काम चड ना व्हडलें. काम चड ना, फक्त तुमी वर्साक एक फावट सारें घातलें जाल्यार ते आपल्यानूच ग्रोथ जाता. सो जाचे कडेन पाडंग जमीन असं म्हणटात आमी, कारण एक जाता समाज उपयोग. आता कॅन्सर वाढला, नॉर्मल सुद्धा खाऊंक शकतात हे, म्हणजे कॅन्सर जाला ताणेच खाऊंक जाय अशें ना. आमचे बरोबर आसात धारबांदोडेचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर नागेश कुमरपन. हांव पयले सुवातेर तांकां अभिनंदन करता सर, कारण तुमची धारबांदोडा सध्या कृषी नगरी आणि जास्तीत जास्त हॉर्टिकल्चराक सप्लाय करपी म्हणून प्रसिद्ध आसा. आणि म्हाका दिसता शेतकरी एवॉर्डी तुमीच एका पाठोपाठ घेवंक लागल्या, त्या बद्दल तुमकां हांव खूब खूब कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. धन्यवाद. आणि सगळ्यात पयलीं हांव नमस्कार करता. हो जो कृषी एवॉर्ड जे आसा, गोंय सरकार सादारण आतां दर वर्साक हो दिता, पूण पयलीं जे मानधन दिताले जावं एवॉर्ड दिताले ते कमी आसले, एक सादारण 10,000 रुपया दिताले आनी प्रत्येक तालुक्याक दिताले. पूण सादारण एक 10-12 वर्सां जालीं ह्या अवॉर्ड दिवपाचो जो आमचो सन्मान करता, शेतकाराचो सन्मान करता, तितून बदल करून एक बरें सादारण एक पयलो जे कृषी रत्न अवॉर्ड जो आसा तेका सादारण 1.5 लाख रुपया अनुदान दिता, तेका एक मानधन दिता, सन्मान मानधन. दुसरो जो आसा 1 लाख रुपयाचो जो म्हणजे कृषी विभूषण आसा,
आनी तिसरो आसा कृषी भूषण. भूषण. अशे 3 अवॉर्ड दिता 50,000 तेज्या व्यतिरिक्त जे आमचे आसा आमी सेंद्रीय शेती जावं ऑर्गेनीक आमी शेती म्हणटा तातूंत एक आमचो फादर इनासियो आल्मेदा हाजे नांवान एक सादारण 50,000 रुपयाचो अवॉर्ड एक तो अशे 4 अवॉर्ड आमी शेतकारांक दितात जे गोंयचे नामनेचे जे बरें काम करतात. आमी इंटिग्रेटेड फार्मिंग तरेकवार जी पिकावळ घेता जावं तेंची डेअरी आसा जावं अन्य हितून जे तेतून बरे पैकी काम करता अशा शेतकारांचे आमी एप्लिकेशन घेता आणि तेजी आमची जी तज्ञ कमिटी आसा आमची दापोली कृषी विद्यापीठाची तज्ञ कमिटी येता आणि त्यांच्या हातांतल्यान जे आसा तेंचें काम परीक्षण जाता आणि तेतून तांकां सिलेक्शन करून केल्लें वता. आनीक म्हाका खुशी दिसता की आजो जो तरणाटो जो आसा आमचो धारबांदोडा वाठाराचो वंदीत नायक ताका पयलो कृषी रत्न अवॉर्ड फावो जाल्लो आसा ह्या वर्सा जाल्लो आसा. अशेंच म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं आमच्या तरणाट्यांकूच मेळ्ळो. 19-20 आमचो जो आसा नागेश सामंत जो आसा तेका हो कृषी रत्न फावो जाल्लो. तेच्या नंतर आमचो गेल्या वर्साक सादारण सौरभ कामत हेका तिसरो कृषी भूषण अवॉर्ड फावो जाल्लो. सो आनी आतां तिसरे वर्सा आमकां फावो जाल्लो आसा. एक मायनिंग बेल्टांक अशें काम करप आनीक जे आमचे शेतकार भाव जे आसा आमी जे कितें तत्वान आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे आसा तांकां जे मार्गदर्शन करता आमी शेतकारा पर्यंत येवजण्यो पावप तांच्या परत आणि तांच्यांनी मोटिवेट जावन हे काम करप म्हणजेच सगळे आयले. सो हाजे खातीर तुम्ही भरपूर कष्ट घेतात. आमी आसा आमचे जे आसा जे आमचे शेतकी खात्या कडेन ज्यो येवजणी आसा आमी सकयल्या शेतकारा पर्यंत ज्या कडेन कांय हें ना तेंच्या कडेन पावपाचो येत नासता. आमचे सीएम म्हणटा अंत्योदय म्हणजे शेवटच्या घटकापर्यंत पावपाक जाय आणि शेतकी खाते हे म्हाका दिसता परिपूर्ण करता. आणि धारबांदोडा वाठारान म्हणजे मायनिंग कमी करून तुम्ही शेतकी फुलयल्या म्हणजे फुलां आसूं फळां आसूं वेगवेगळे भाजीपाला असो हे खूप म्हाका दिसता हे 2-4 वर्षांत प्रगतशील जाल्ले आसा. सरकाराचे स्वयंपूर्णय हाचे योगदान आसा हातून आणि सरकाराचो पाठिंबो आसा. मेन म्हणल्यार गव्हर्मेंटाची सबसिडीज खूब आसा स्किम्स खूब आसा. त्योच स्किम्स आमकां सांगल्यो आमच्या पर्यंत पावयल्यो म्हणटा ते ZDO धारबांदोडा नागेश सर आसा मागीर तशेंच कृष्णनाथ सर आसा आनी तेंची टीम आसा सगळी. सो तेंच्यांनी हांगा येवन आमकां विजीट दिली आमकां सांगलें आमी तेंचे कडेन गेले कशें सर स्कोप कितें आसा एग्रीकल्चर. सो तेणें आमकां पयलींच सांगलें तुमी आमी सगळे सिडलिंग्स जे आसा ह्या वर्सा आमच्यांनी सिडलिंग्स रेज केले 20,000 सिडलिंग्स रेज केले आनी ZDO धारबांदोडाक दिले तेंची ऑर्डर आशिल्ली. ते म्हणपाक लागले सिडलिंग्स गोंयान भायल्यान येता तुमी कित्याक करिना. सो तेंच्यांनी आमकां ही ऑर्डर दिली आमी हांगा रेज केली थोडी सिडलिंग्स काडली सगळी रेज केली आनी तांकां ऑर्डर पावली. अशीच आमी जेन्ना वयतले जेन्युनली आमी जेन्ना काम करपाक फुडें वयतले तेन्ना तेंचे कडल्यान भरपूर मदत सपोर्ट मेळटा खूप सपोर्ट मेळटा तेंचे कडल्यान आमकां. आणि तरणाटे म्हणजे भायल्यान आमचे कडेन आतां फुलां येताली भाजी येताली सगळेच आमी डिपेंड आशिल्लो आमचो गोंय दुधा खातीर. सो हाजे खातीर आनीक तरणाट्यांनी फुडें सरचें म्हणून तुमी कितें सांगूंक शकतली. भुरग्यांनी ह्या फिल्डान इनकम ना प्रॉफिट ना अशें म्हणून फाटीं रावचें न्ही. ह्या फिल्डान फुडें सरचें तेंच्यांनी टॅक्नोलॉजी यूज करची. आमच्या गोंयानूच खुबशे आमचेच फ्रेंड्स कलिग्स जावं पयलींचे सुद्दां भुरगे जे दापोली शिकून येयले एग्रीकल्चर भुरगे खूब आसा तांच्यांनी सुद्दां गव्हर्मेंट जॉब सायडीन दवरून तो मेळना जाल्यार तेजे वयली आस काडून दुसरें आपलें कितें तरी स्टार्ट करचें आपली हॉबी जी आसा तितून तरी येवचें आनी ते करियर तो फुडें घेवन वयचो. हितून खूब डिमांड आसा स्कोपूय खूब आसा.